प्रकाश हे कस्तुरी हे कस्तुरी. नमस्कार. दूरदर्शनाच्या ह्या अस्तुरी कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. अस्तुरी अस्तुरी म्हळ्यार फकत बायल मनीस न्ही, तर ती जावन आसा एक सुपर वुमन. अशीच एक सुपर वुमन आमच्या मदीं आसा, जिच्या बरोबर भरपूर तरेचे गूण तिच्या भितर आसा. ती फाटली 15 वर्सां जाली एक बरी टीचर म्हणून वावुरता. तिका एक टीचर म्हणून भरपूर अवॉर्ड्स तिका मेळिल्ले आसा. तशेंच एक बरी कलाकार म्हणून खूब वर्सां जाली ती वावुरता. बरे बरे फिल्मांनी बरे बरे तियात्रांनी तिणी काम करून इनामां तिका मेळिल्लीं आसा. आनी ती म्हळ्यार बाय आंतोनेट डिसोजा. बाय आंतोनेट, तुका ह्या दूरदर्शनाच्या स्टुडियोन येवकार. आतां तूं खूब वर्सां जाली तियात्रान काम करता, फिल्मांनी कामां करता आनी टीचर म्हणूनय काम करता. तर ल्हान आसतना तुका टीचर जावपाचें आसलें काय एक्टर जावपाचें आसलें? म्हाका ल्हानूच आसतना कलेचो मोग आसलो. हांव जेन्ना 4th स्टँडर्डाक आहलें तेन्ना हांवें पयलेच फावट म्हाजें स्वता एक कांतार बरयलेलें, जे म्हाजो टीचर रिटायर जातालो. सो तेन्ना म्हाका अशें पयलींच फावट दिसलें की म्हज्यान बरोवंक जाता आनी म्हज्या टिचरींनी म्हाका भरपूर एप्रिशिएट केलें. सो त्या वर्सा सावन सदांच कितें इवेंट आसत जाल्यार जावं आमच्या गांवांत गांवचें तियात्र जातालें, जावं क्रिसमसाक धाकटी धाकटी नाटकुलीं जातालीं वो वन एक्ट प्ले जाताली, तितून हांव भाग घेतालें आनी म्हजे ओन धाकटे धाकटे प्ले बरयतालें. सो तेन्ना सावन हांवें सुरवात केलेली. पूण जेन्ना हांव 9th स्टँडर्डाक म्हाज्या स्कुलान म्हजो रिजल्ट तितलो बरो येवंक ना. म्हाजे डॅडीक सदांच एक्सपेक्टेशन आहलें की फर्स्ट 3 हितून येवपाक जाय, फर्स्ट तरी सेकेंड नाल्यार थर्ड तरी रँक मेळोवपाक जाय. सो म्हाजें स्टडी वायज तितलें बरें नाहलें, पूण एक्टिविटी वायज भरपूर बरें आहलें, सिंगिंगाक जावं एक्टींग करपाक जावं बरोवपाक. सो तेन्ना अशें दिसलें की 9th स्टँडर्डाक हांव आनी म्हजो डॅडी कितें तरी एक्सपेक्ट करता. सो तेन्ना डिसायड केलें की हांव शिकतलें, चड मन म्हजे स्टडीजांचेर घालतलें. आनी असो एक टायम आहलो की ओपन डे आहलो, तेन्ना म्हजी क्लास टिचरीन म्हाका भरपूर कंप्लेन सांगली म्हज्या डॅडीक की तें अशें करता तशें करता, नाचपाक बरें आहा तें, कातर म्हणूंक बरें आहा, स्टडीज जायना, अशें म्हाका लागलें म्हज्या मनान. आनी तेन्नाच हांवें डिसायड केलें की हांव टिचरूय जातलें, पूण अशी टिचर जातलें की अशी कंप्लेन्स करचे ना. जरी तर कोणाक आवड आहा सिंगिंगाक ओ जावं एक्टिंगेक, जाल्यार म्हाका अशें दिसलें की आमी एनकरेज करूंक जाय. सो हें म्हज्या मनान तेन्नाच सावन रिगलें की हांव टिचर जातलें म्हण. म्हणजे त्या टिचरीचे तुवें तकलेन दवरलें, अशी आपूण टिचर जावचें ना, आपूण एक बरी टिचर जावन दाखयतलें. तर आतां तियात्र काम करता न्ही तूं, सो तुका कितें दिसता की मिनिमम तुका कितले दीस रिहर्सल जाय? म्हाका एटलिस्ट 1 month रिहर्सल हांव दवरताच म्हजी टार्गेट. कित्याक फर्स्ट वीक जेन्ना आमी स्टार्ट करता तेन्ना फकत आमचें वाचप आसता स्क्रिप्टाचें, सगळे आर्टिस्टांक आपयता हांव आनी फकत रिडींग घेता आमी फॉर 1 week. मागीर सेकेंड वीक थोडे दीस तांकां दिता हांव, तुमचे डायलॉग्स शिका तुमी, वॉयस मॉड्युलेशन बा करून सगळो तांकां होमवर्क दिता, तेंचो रोल डिस्ट्रिब्यूट करून. आनी मागीर नेक्स्ट विकान ऑर 3 दीस जालें काय ना तांकां सोद्दां मागीर रिहर्सल आसता. सो ऑलमोस्ट 1 month सोद्दां रिहर्सल आसपाकूच जाय अशें म्हाजें पयलेंच सावन हांवें दवरलेलें आहा. सो कोणूय आर्टिस्ट जावं, तो कितलोय एक्सपिरियन्स आसूं, कितलोय कमर्शियल ऑर फिल्डान तूं एक्सपर्ट आसूं, बट दीस इज द रूल. कित्याक मे बी को आर्टिस्ट दुसरो आसता पळय ताका तुजी गरज आसता. मे बी तूं डायलॉग तुजे शिकोन येतलो, पूण त्या मनशाक तुजी गरज आहा आपले डायलॉग शिकपाक. सो मोर ऑफ लायक सगल्यांनी येवपाक जाय बरोबर, धाकटो जावं व्हडलो रोल तो, पूण प्रॅक्टीस बरोबर आसूंक जाय अशें म्हाजें सिस्टम. सारकें, म्हणजे कोणूय आसूं, म्हणजे 1 म्हयनो तरी रिहर्सल जाय. आतां तुमी पयलेच फावट जेन्ना तियात्रान कॉम्पिटिशनाक रोल केल्लो तेन्ना लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आसलो? हांवें पयलोच म्हजो तियात्र स्कॉलाच्या टिचरींक आनी भुरग्यांक घेवन बरयलोलो. पयलोच गोऱ्याब्याचो दिवो म्हजो पयलो तियात्र आहलो आनी हांवें तो कारंजाली गांवान प्रेजेंट केलोलो. तो हांवें बेश्टोच बरयलोलो. आमच्या स्कुलाक कितें तरी फंड रेज करपाक आहलें म्हणटूच हांवें प्रिंसिपलाक सांगलें, सिस्टर अशें अशें हामोनान तियात्र घालया, करया म्हणपाक लागलें. आनी सगळे म्हाजे स्कुलाचे स्टाफ मेंबर्स आहले पळय तेणी भरपूर हेल्प केलें म्हाका. आनी भुरग्यांक घेवन आमी तो फर्स्ट तियात्र घातलो.
इतलो बरो जालो की गांवच्या लोकांनी सगळ्यांनी म्हणलें की टिचर आमकां खबर नासली तूं तियात्रूय बरयता म्हणून आनी हे भाशेन भुरग्यांक जरी तर फुडें व्हरत तर जाल्यार आमची भुरगीं फुडाराक कितें तरी करतलीं. सो हें मनान म्हाजें रिगलें आनी हांवें म्हणलें ओके हांव फायंड आवट करता आमकां आनीक खंय घालूंक मेवता जाल्यार. आनी फर्स्ट टायम हांव आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट कला अकादेमीन भितर सरलें आनी हांव इन्क्वायरी करूंक गेलें. थिंगा गमलें की बी लेवल कॉम्पिटिशनाची एंट्रीज ऑलरेडी काबार जाली, लास्ट डेट जावन गेली, घालूंक मेवना. पूण संदीप सर म्हाका मेवलो आनी संदीप सर म्हणपाक लागला अमर सावंताच्या ग्रुपान चान्स आहा. फर्स्ट टायम तांकां आर्टिस्ट कोण नाहलो आनी थोडे दीस 8 दीस उरलेले तेंचो शो आहलो. सो म्हाका चान्स पडलो तेच्या शोवान एक्टींग करपाक आनी फर्स्ट टायम म्हाका बेस्ट एक्ट्रेस म्हणून अवॉर्ड मेवलो एक इस्तर तियात्रान. सो अशें दिसलें की म्हाका दिसलेलें ओके सादें एक्टींग करता आसतलें, गांवच्या लोकांनी एप्रिशिएट केलें तें बरें आसा. पूण जेन्ना म्हाका अवॉर्ड मेवलो तेन्ना अशें दिसलें की म्हजे भितरूय कला आसा, म्हजे भितरूय म्हाका कितें तरी करूंक आनीक स्कोप आहा, कितें तरी बरें शिकोंक आनीक तेज्यानूय बरें दाखोवपाक अशें म्हाज्या मनान आयलें आनी हांवें म्हणलें हेन्सफोर्थ फाटीं सरप ना. म्हणजे तो अवॉर्ड मेळलो आनी तुमची उमेद आनीक वाडली. तर तुमी हिस्ट्री जॉग्राफी हो सब्जेक्ट शिकयता, तर खूब जाणांक हिस्ट्री जॉग्राफी आवडटा आनी थोड्यांक खूब बेजार येता, थोडीं भुरगीं झेमेता बीन शिकयता आसतना. सो तुमी अशी खंयची टॅक्नीक यूज करता भुरग्यांक इंट्रस्टींग दिसपा खातीर तुमचो सब्जेक्ट, आनी एक कलाकार आसलेल्या कारणान टिचींग करता आसतना तेचो कितें फायदो जाता? भरपूर फायदो आसा. पयले सद्याक आमचे हिस्ट्री सब्जेक्टान इतले कॉन्टेंट आसा जे सारके ड्राय आसा. तूं प्रेजेंटेशन पासून कर, पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन कर, प्रोजेक्टर यूज कर, स्मार्ट बोर्ड यूज कर, तरी अशे कॉन्टेंट आहा जे तुका दिसता की मे बी तांकां समजूंक ना, तो क्लियर ना तेंचे मदें. पूण जरी तर तुवें तो रोल प्लेयान केलो जावं ड्रामा फॉर्मेटान केलो, तांकां इनवॉल्व केलें, हितून हांव जाणा म्हाज्या भुरग्यांनी जी स्कूल तेंचे पास आउट ती ऑलरेडी स्कुलांतली, पूण तरी पूण तांकां उगडास आसा की होर आमी कॉन्टेंट केलोलो जे आपूण राणी लक्ष्मीबाई न्हेसलेली, आपूण आपणे तो कॉजीस ऑफ द रिवोल्ट आपणे हे भाशेन केलोलो. सो अशें दिसलें की इम्पॅक्ट भरपूर जालो ड्रामाटायजेशन करून, जावं वन एक्ट प्ले करून, जावं तांकां इनवॉल्व करून, जावं डिबेट ऑर्गनायज करपाक, जावं डिस्कशन मेथड आनी फिल्ड ट्रिप्स तांकां भायर व्हरप, फोर्ट्स दाखोवपाक. हांव तांकां स्टेट लेजिस्लेटीव एसेंब्लीन वता, आठयेच्या भुरग्यांक पार्लमेंट लेसन आसा, सो तांकां हांव तें सेशन विटनेस करपाक तांकां स्टेट लेजिस्लेटीव एसेंब्लीन वता. सो हे भाशेन फन बेज एक्टिविटी करून म्हाका दिसता की हिस्ट्री कॅन बी व्हेरी इंट्रस्टींग ऑल्सो. म्हणजे बऱ्यो टॅक्निक्स तूं यूज करता तांकां इनवॉल्वमेंट तेंचो वाडोवपाक, इंट्रस्ट वाडोवपा खातीर. तर तुमी खुबश्या फिल्मांनी रोल केला, तर खंयच्या खंयच्या फिल्मांनी तुमी काम केल्लें आसा? म्हाका उगडास येता तो फर्स्ट मेन मुवी म्हाजी केस्तांव दी कोफुसांव. ग्लोरी नासलो, धाकटोच पार्ट आसलो, ग्लोरी आहा. देन मोपा डायरी आसा. देन मायचो मोग एक शॉर्ट फिल्म कॅटेगरीन एक्टींग केलेलें. देन ऑटिझमाचेर एक हांवें मुवी केलेली जितून म्हाका भरपूर एटॅच आहलें हांव ते प्रोजेक्टार. दो तो प्रोजेक्ट गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट आहलो आनी ती मुवी यूज करपाक फकत तेंच्या ऑटिझम स्टुडंट्स तांकांच यूज करपाक आहले ते. सो तितून म्हाका भरपूर एटॅच कशें दिसलें हांव, कित्याक फर्स्ट टायम हांवें भुरगीं जी टोटली डिफरंट आनी तेंचो बिहेवियर कसो, सो लॉट ऑफ इनवॉल्वमेंट आहलें तितून. म्हाका शिकचें पडलें तेंचो बिहेवियर आनी अशें दिसलें की आय वॉज नॉट अवेर की अशेंय जावंक शकता, भुरग्यांक अशेंय प्रॉब्लम आसूंक शकता म्हण. सो जेन्ना तो प्रोजेक्ट हांवें घेतलो म्हाका अशें दिसलें रियलिटी हांव भरपूर नोको अशी कितले आहा ह्या फिल्डान, कितले वस्तू आहा जे म्हाका शिकोंक मेवता हितून. सो आय वॉज एटॅच टू दॅट. आनी केस्तांव दी कोफुसान म्हाका भरपूर कास्ट मेवलो, टायम मेवलो स्पेंड करपाक, कित्याक ऑलमोस्ट आमी 12 ते 15 दीस आहलीं. सो दॅट वॉज मोस्ट मेमोरेबल. तर तुमी खुबशे स्क्रिप्ट्स बरयल्या, तर स्क्रिप्ट बरयतना तुमचो प्रोसेस कितें आसता? हांव पयलीं कॉन्सेप्ट पळयता, एक कितें तरी थीम पयलीं सिलेक्ट करता आनी मागीर थीम सिलेक्ट केली म्हणटूच ताका सिनॉप्सीस रेडी करता तेजे.
पळयता हांव खूंय कितें म्हाज्यान कॉन्टेंट घालूंक जाता तो कितें ताका प्रॉब्लम दाखोवंक शकता हांव आनी मागीर तेजें सोल्युशन. सो हे स्टेजी पयलीं हांव समरायज करतां, हांव ते डिवायड करतां. सो जरी तर म्हाका 100 पड्डे आहा जाल्यार 3 पड्ड्यांनी हांव फर्स्ट पड्ड्यान कितें दाखयतलें, कितले लेवल पासून हांव ती स्टोरी ड्रॅग करूंक शकता ओ कितें हांवें न्यू कॉन्टेंट तितून घालूंक शकता. आतां जरी तर हांवें एक तियात्र केलोलो तूं म्हजें सूख, तितून कॅन्सर पेशंट आहली. सो कॉन्सेप्ट सिलेक्ट केलो हांवें, सिनॉप्सीस बरयलें आनी मागीर लॉट ऑफ रेफरन्स वर्क केलो. पेशंट कसो बिहेव करता, कितें आसता, कसले मेडिसिन्स घेवचे पडटा, कितें थेरपीज यूज करता, ते सगळे हांवें स्टडी केले आनी तेज्या उपरांत मागीर ती स्क्रिप्ट बरयली. आनी स्क्रिप्ट एक पार्ट बरयली काय ना ताचो ड्राफ्ट हांव परतून आनीक एका विकान परतून वाचतां. तितून म्हाका आनीक कितलेच मिस्टेकी मेवतली म्हाजेच. सो तो 1-2 फावट हांव वाचतां तो ड्राफ्ट आनी मागीर कोण सिनियर आहा जे कोणाक म्हाज्यान अपील करूंक जाता, मातशें हेल्प कर, तुका दिसता हे स्क्रिप्टीचेर हें कॉन्टेंट ओके आहा, तुका दिसता हो पड्डो बरो जातलो, हांव व्यूज घेता. कशे तरेचे कॉन्सेप्ट तुमकां चड आवडटा दाखोवपाक? चडशें म्हाका विमेन्स लायफ, हां. गर्ल चायल्ड, कित्याक अशें दिसता की आमी डेवलप जाल्या, भरपूर मॉडर्न इक्विपमेंट्स आहा, मॉडर्नायज्ड आयडियाज बरे आहा, पूण खंय ना खंय अशें दिसता की अस्तुरीक जायते फावट भरपूर स्ट्रगल करचें पडटा जस्ट बिकॉज शी इज अ वुमन. सो एक क्वेश्चन मार्क म्हाका उरता सदांच. सो चड करून हांव बायस जाता, डायवर्ट जाता विमेन्स इश्यूज बरोवपाक. हां, म्हणजे बायलांचे बायलांचे ऑर गर्ल चायल्ड, ती कितें फेस करता, Yeah. तेंच्या भितर कितें बदलाव जावपाक जाय ते. सो आयज कालचे जे यूथ आसा पळय, जेंकां बरोवपाच्या भितर इंट्रस्ट आसा, तेंच्या भितर ती रायटींग स्कील डिवेलप जावपा खातीर कितें अशे टिप्स दिवपाक शकता तुमी? म्हाका दिसता आमी स्कुलान आमच्या अशे एक्टिविटीज ऑर्गनायज करूंक जाय जातून भुरग्यांक स्कोप मेळोंक जाय. फर्स्ट ऑफ ऑल आतां जरी तर म्हाका जाय म्हज्या भुरग्यांनी कितें बरयलेलें, स्वता आपल्याचें कितें ओन केलेलें, जाल्यार तांकां कितें तरी मार्गदर्शन खंय तरी दिवपाक जाय. एकेडेमीक वायज सगळे टिचरी आपले परफॉर्मन्स करता, एकेडेमीक वायज तांकां सगळें पोर्शन वायज खंय तांकां रेमिडियल टिचींग जाय सगळें दिता आमी. बट एक टायम असो आसा की दे वील बी 2-3 चिल्ड्रन दे आर टोटली इंट्रस्टेड इन अदर फिल्ड, तांकां स्टडीज तितले इंट्रस्ट ना. सो मे बी तांकां सिंगींग लायक, मे बी तांकां एक्टींग लायक ओ ड्रॉइंग लायक. सो जेन्ना आमी वर्कशॉप्स ऑर्गनायज करता ओ कितें तरी एक्टिविटीज आमच्या स्कुलान करता तेन्ना तांकां तो स्कोप मेळता आपल्याचें टॅलंट दाखोवपाक. सो मे बी तो शिकपाक बरो ना पूण दुसऱ्या फिल्डांनी बरो आहा. सो आमी कितें म्हणटा ओके तो शिकोंक बरो ना, ते स्टडीज बरो करना, सगळी नेगेटीव लायक मनान उरता. सो वाय नॉट वी से ओके चायल्ड इज व्हेरी गूड इन सिंगींग, तो एक्टिंगेक बरो आहा. सो कितें तरी तांकां खंय तरी चान्स दिवन तांकां एक स्कोप दिवपाक, एक कितें तरी स्टेज दिवन तेंचे परफॉर्मन्स वाडोवपाक ते भुरग्याच्यान वयर सरोंक जाता लायफान. सो आय फील लायक वर्कशॉप्स तर कंडक्ट केली ऑर कल्चरल एक्टिविटीजूय दवरले बिसायड टिचींग, जाल्यार भुरगीं खंय तरी आपल्याक खंय तरी कितें इंट्रस्ट आहा म्हूण तांकांय गमतलें, तांकां स्वता तांकां एक्सपिरियन्स जातलें जेन्ना तांकां ती आवटसायड दॅट सिलेबस आमी दाखयत जाल्यार. खूब बरें सांगलें तुवें, म्हणजे भुरग्यांचें फक्त कितें वायट नेगेटीव ते पळोवप ना, तेंचोय कितून इंट्रस्ट आहा त्या दिशेन तांकां धाडपाक जाय, तें खूब गरजेचें. तर आतां कितें आसता की सगळ्यांकूच परफॉर्मन्स आवडटा असो नासता, जावं कितें पर्सनल. सो बरें आसता वायटूय आसता. तर जेन्ना तुमकां नेगेटीव रिव्यूज मेळटा पळय तेन्ना ते तुमी कशा तरेन घेता? हांव पयलीं सद्याक न्हू थिंगा कोणूय जावं तो पळोवंक येता तो हांव तांकां पर्सनली मेसेज घालता, म्हाका प्लीज तुमचे फीडबॅक दिवशी, कितें तरी कसलेंय जावं तें नेगेटीव पयलीं दी, पॉझिटीव मागीर सांग तूं, पूण नेगेटीव म्हाका पयलीं सांग जे म्हाका इम्प्रूव करपाक हेल्प करतलें, कितें तरी इम्प्रूवमेंट जातलो म्हाज्या परफॉर्मन्सान. सो अशें भरपूर आहा तियात्र फिल्डान, तियात्र काबार जालो म्हणटो फाटल्यान येवन सांगता ते बाय तुवें बरें केलां पूण हेज्यानूय बरें करूंक जातालें जरी तर तुवें हें घातलेलें तें घातलेलें. आनी म्हाका खरेंच बरें दिसता की जे मनीस तुका येवन सांगता की तुजें बरें जातलें, तुका स्कोप दिता, चान्स दिता इम्प्रूव करपाक, म्हणजे तो बरो मनीस तुजें कितें तरी बरें चिंता. सो तें मनान धरून हांव तेंचे फीडबॅक घेता.
म्हणजे कितें नेगेटिव्ह आहा ते कळ्ळे उपरांत इम्प्रूव जावपा खातीर Improve बरें पडटा. जावपाक, एज हय. एन एक्टरूय तूं तशाच तरेन घेता, म्हणजे केन्नाय सांगलें तुजो हो हय. रोल बरो जालो ना हय. जावं हो रोल बरो जालो, म्हणजे ते तशाच तरेन घेता तूं, हय नेगेटिव्ह हय सुद्दां मेळत जाल्यार. हय घेता. तर तुमी एक यूथ आयकॉन इलेक्शन कमिशन हांणी चूज केल्ली, तर यूथ आयकॉन म्हणून तुमी कशा तरेन वावुरता? इलेक्शनाच्या टायमार आमकां पयले सद्याक भरपूर जायतीं जाणां गोंयांत पर्सनॅलिटी जी आसा ती सिलेक्ट जालेली आहा एज स्टेट आयकॉन, डिस्ट्रिक्ट आयकॉन. सो आमकां मिटिंगी आसता आनी दर एके मिटिंगेक आमी डिस्कस करता कितें आमी प्रोग्राम करतलीं, कशें आमी आमच्या वोटर अवेरनस प्रोग्राम जावं इम्प्लिमेंट करतलीं. सो वेरियस कल्चरल प्रोग्राम्स आसता आमचे, जावं सिंगींग कॉम्पिटिशन आमी दवरता, जावं रॅलीज दवरता, जे आमी पब्लिकाक अवेर करता इम्पॉर्टन्स ऑफ वोटींग अँड स्पेशली द न्यू वोटर अबाव 18. सो तांकां आमी ल्हान ल्हान विडियोज करतले, बायट्स करतले, जे तांकां अपील करतले की तेंचे पॉलिटिकल रायट्स तांणी प्रॅक्टीस करपाक जाय. सो इलेक्शनाच्या टायमार आमी भरपूर एक्टीव आसता, लॉट ऑफ वर्क, आनी सगळीं बाराबोर काम करता एज अ टीम. सो लायक इलेक्शन ड्युटी ओन्ली, बट आमकां एक स्कोप मेळता आमचे टॅलंट्स दाखोवपाक, आमकां एक स्टेज मेळता, आमी आमची क्रिएटिविटी यूज करूंक शकता, आनी एके हितून दिसता की आमी सॅटिस्फाय जालीं, कितें तरी आमी बरें करता, कितें तरी हूंय तरी आमी कितें तरी आमच्या स्टेटांत कॉन्ट्रिब्यूट करता, हें सॅटिस्फॅक्शन मेळता. आनी एक वेगळो अनुभवूय तुमकां मेळटा. हय. तर तुमी उदळ सांगलें की व्हडल्या बरोबर काम करतना तुमी कशे तरेन डिरेक्ट करतना प्रोसेस तुमचो आसता, तर भुरग्यां बरोबर काम करतना तुमचो प्रोसेस कसो आसता? म्हणजे खूब जाणां भुरगीं ओपन अप जावपाक खूब टायम लागता न्ही, हय. सो तेंच्या बरोबर कशें काम करता तुमी? हय, भुरग्यांक भरपूर टायम दिवचो पडटा, आनी बरें वेरी हॅक्टीक जॉब, तितलें इजी जायना तें. एडल्टा बरोबर काम करपाक ती सोजमोली रोखडीच 1-2 दिसांनी तुका स्क्रिप्ट रोल तांकां सोजमोता, तेंकां टायम पूण भुरग्यांक तांकां सांगपाक आनी तांकां सोजमावपाक आनी ते कॅरेक्टरान हाडपाक सारकें. भरपूर त्रास लागता, भरपूर त्रास जाता. पूण तरी आसतना तांकां पयलें ते रिडींग करून दिता. जायतीं आतां आमचीं भुरगीं न्हू कोंकणी वाचपाक डिफिकल्ट जाता तांकां, जावं कोंकणी उलोवपाक न्हू मातशें डिफिकल्ट जाता, पूण तांकां मागीर ते ट्रेनींग दी, तेंची डायलॉग वायज घे पयलीं प्रॅक्टीस, मागीर रिडींग करूंक लाय, आनी मागीर तांकां प्रॅक्टीसेक आपय सांजचें. घरा कडेन आय टेक प्रॅक्टीसीस एट होम, सो स्कुलान तितलो टायम मेळना ते ड्रामा प्रॅक्टीस करपाक. सो तांकां घरा आपोवचीं पडटा, पेरंट्सां कडेन कॉर्डिनेट करूंक पडटा. भरपूर तितून हार्ड वर्क आहा की एक पावट अशें दिसता की चड जालें, ह्या वर्सा करूंक उपकार नासलो हांवें, अशें दिसता. पूण जेन्ना तेंचे परफॉर्मन्स पयले न्हू, आनी हांव जाणा म्हजीं भुरगीं जीं फर्स्ट हांवें ड्रामा केलोलो तेंच्या बराबर, तीं आयज कॉलेज जाली तेंची, ती हूंय वाटेर मेळो जाल्यार ती आजून पासून जें तेणी कितें केलेलें, प्रॅक्टिसीक कितें जालेलें, रिहर्सलीक कसले फान आहले, तें तांकां उगडास आहा. स्कुलान कितें शिकयलां हांवें तें उगडास ना तांकां, ते याद. पूण तें जें पळय आवट ऑफ द स्कूल आमी केलेलें न्हू, तो टायम पळय आमी बराबर सारलेलो, तो तांकां उगडास आसा. सो तें मनान गेलें म्हणटूच एक सॅटिस्फॅक्शन कशें मेळटा की भुरगीं आयज पासून तुजो उगडास करता, कित्याक तुवें कितें तरी केलें म्हूण तांकां. शिकयलें बरें आहा, पूण जेन्ना ती येयली आवट ऑफ द स्कूल, कितें तरी तांकां मेळलें एक्सपिरियन्स घेवपाक, तें म्हाका मनान उरता कशें म्हाज्या. आनी ते भुरग्यांच्याय लक्षान उरता, उरता. आनी ते खरेंच बरें दिसता हय. जेन्ना कळटा तेन्ना. सो एक टीचर म्हटलें की एक खूब व्हडली रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्चुली. तर तुमकां खुबशे अवॉर्ड मेळ्ळा, बेस्ट इन्स्पायरींग टीचर म्हण, बेस्ट चॅम्पियन टीचर म्हण. तर हे अवॉर्ड्स आसा पळय ते तुमी तुमच्या आयुश्यान कशे तरेन घेता? पयलीं सद्याक हांवें एक्सपेक्ट करूंक नासलें की म्हाका बेस्ट इन्स्पायरींग टीचर अवॉर्ड मेळटलो म्हणून. हांवें विमेन्स डे प्रोग्राम ऑर्गनायज केलोलो आमच्या स्कुलान फर्स्ट टायम, आनी म्हजी प्रिंसिपल बरी सारकी यू नो हॅपी आहली, कित्याक फर्स्ट टायम आमी एक इनिशिएटीव घेतली की विमेन्स डे आमी सेलिब्रेट केलो. गांवच्या बायलांक आमी जी ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन ती करताली, जावं नुस्तेकार, जावं रेंदेर, तांकां आमी फेलिसिटेट केलें, आनी तेंची लिस्ट आहली.
सो जेन्ना म्हाका इंटरवलाक आमचो तियात्र आहलो फॉलोड बाय आमचो तियात्र आहलो तो. सो तियात्राचो इंटरवल जालो पळय तेन्ना म्हजें नांव घेतलें आनी हांव सरप्रायज म्हाका कित्याक आपयलां फेलिसिटेशन तेंचें चलता. सो तेन्ना म्हाका बेस्ट इन्स्पायरींग टिचर म्हणून सिस्टरीन अवॉर्ड दिलो फ्रॉम द मॅनेजमेंट सायड. सो आय वॉज लायक शॉक्ड. पूण एक सायडीन बरें दिसलें की सिस्टरीन वॉट आय एम डुईंग शी एप्रिशिएटेड. सो दॅट वॉज नायस. म्हणजे तुम्ही मेहनत घेतला आसतली म्हणून तुमकां तो अवॉर्ड मेळ्ळा आसतलो. Yeah. आनी केन्ना अवॉर्ड मेळटा पूण जेन्ना मेहनत घेता त्या गजालीचो तेन्ना खूब बरें दिसता. Yeah. तर तुम्ही खुबश्या तियात्रांनी कामां केल्लीं आसा, खुबश्या फिल्मांनी कामां केलां. तर तुमचो फेवरेट को आर्टिस्ट कोण? म्हाका लायक जाता जॉन डिसिल्वा बरोबर एक्टींग करपाक. कित्याक कितलेय पावट प्रॅक्टीस जावं ती जावं रिटेक जावं अशें तूं टायर्ड दिसना ना म्हूण तुजें मन लायक मूड ऑफ जायच ना. कित्याक तो ऑल द टायम कितें ना कितें तेजें एकूच स्टेटमेंट मारल्या बरोबर तें फानी जाता. सो आय लायक एक्टींग वीथ हिम. राजदीपूय आय लायक हीज एक्टींग वेन इट कम्स टू हीज एक्सप्रेशन्स. तो वेगळीच भाशेचे तेजे फेशियल एक्सप्रेशन आसता जावं भरपूर शिकोंक मेवता. रेश्मा आमी दोगांयनी बरोबर केस्तांव देखो फुसांव केला. सो जेन्ना रेश्मा बरोबर हांव आसलें आय लर्नड मेनी थिंग्स फ्रॉम रेश्मा. सो लायक भरपूर म्हजे अशीं आर्टिस्ट आहा जी म्हाका आवडटा तेंचे बरोबर आनीक पासून काम करूंक दिसता. कित्याक कितें ना कितें तरी हांव शिकतलें म्हणून हांव जाणा. म्हणजे हांवेंय पळयलां तुमचें तें फिल्म बरें Yeah. सुंदर काम केल्लें तुमी आसा. तर अशो कोण एक्टर आसा जेच्या बरोबर तुमकां इच्छा आसा काम करपाची? गोंयचो आसूं जावं गोंया भायलो आसूं? अशें एकलो पर्टिक्युलरली म्हणून कोण ना. हां. कोणूय आर्टिस्ट जावं तो कितें ना कितें तरी खंय तरी शिकोंक मेवता. कितें तरी हांव शिकतलें कितें तरी हांव गेन करतलें अशें म्हाज्या मनान आहा. कसलेंय एक्सपिरियन्स जावं ते कसलीय मुवी जावं ती एक धाकटुसो रोल पासून जावं पूण हांव जाणा कितें तरी हांव शिकतलें म्हूण. कोणाचे बरोबर तरी एक कोणूय आर्टिस्ट जावं तो कितें तरी म्हाका शिकोंक मेवतलें म्हूण जाणा हांव. आतां तुमी खुबशे डिरेक्टरां बरोबरूय काम केलां. सो खंयच्या डिरेक्टरा कडल्यान तुमकां चड शिकपाक मेळ्ळें अशें दिसता? स्वप्नील सर केस्तांव दे कोफुसान जेन्ना हांव तेज्या अंडर एक्टींग करतालें जायतें म्हाका अशें शिकोंक मेवलें. बिकॉज कॅमेराचे फुडें एक्टींग करप आनी स्टेजीचेर एक्टींग करूंक टोटली डिफरंट. पूण जेन्ना तो तेजें एक्सपेक्टेशन आहलें पळय तेज्या प्रोजेक्टान हांवें जेन्ना म्हाका गमलें की एक्सपेक्टेशन अशें अशें आहा तेजें तेणें अशें अशें तेका द बेस्ट शूट जाय. सो कितलेय पावट तूं रिटेक घे. सो अशें जेन्ना तेज्या अंडर हांव एक्टींग करूंक स्टार्ट केलें म्हाका अशें दिसलें की हांवें भरपूर शिकलें म्हूण तेज्या अंडर. तो 10 दिसांचो आमचे शूट आहलो तो मागीर 15 दीस जालो. पूण त्या 15 दिसांनी हांवें भरपूर शिकलें हाव टू टेक द बेस्ट फ्रॉम दी आर्टिस्ट. आनी तेज्या फाटल्यान इमिडियटली म्हाका चिल्ड्रन्स ड्रामा तियात्र आहलो. आनी जेन्ना हांवें स्टार्ट केली म्हजी रिहर्सल्स ड्रामाची आनी भुरग्यांक हांवें एक्टींग करपाक स्टार्ट केलें म्हाका अशें दिसलें की म्हज्या भितर कितें तरी चेंजीस आहा आतां. आय नो समथींग बेटर. आनी हें हांवें भुरग्यांचेर वयल्यान भायर काडलें आनी त्या वर्सा म्हाका आमच्या तियात्राक अवॉर्डाक फर्स्ट प्लेस मेवलो आनी अरावंड 16 इंडिविज्युअल अवॉर्ड्स घेतले आमी त्या तियात्र कॅटेगरीन चिल्ड्रन्स कॅटेगरी. म्हणजे प्रत्येक मनशा कडल्यान आमी कितें ना कितें शिकता शिकता. आनी तो अनुभव तुमी मागीर दुसऱ्यां बरोबर हय. वापरता. Yeah. तर आयज पर्यंत तुमी खुबशीं कामां केल्यात त्या बद्दल तुमकां बेस्ट कॉम्प्लिमेंट खंयचो मेळ्ळा? भुरग्यां कडल्यान आसूंक शकता, ऑडियन्सा कडल्यान आसूंक शकता, जो तुमच्या काळजा लागीं आसा. म्हजो बेस्ट कॉम्प्लिमेंट माय ओन पेरंट्स. म्हजी मम्मी डॅडी भायर आसता UK आसता ती आनी म्हजे जितले शोज जाता गोंयान तांकां पळोवंक मेवना. जेन्ना ती येता तेन्ना हिंगा शोज आसना. सो फर्स्ट टायम युवा सृजन अवॉर्ड म्हाका मेवलो तेन्ना म्हजी पेरंट्सां आहलीं आनी यंग अचिवर अवॉर्ड मेवलो तियात्र अकॅडमीन. फर्स्ट टायम हांवें म्हज्या मम्मी डॅडीच्या मुखार स्टेजीचेर येवन म्हजी स्पीच दिली आनी म्हाका ती अशें दिसलें की म्हजे मम्मी डॅडी म्हजो डॅडी आमी ल्हान आसतना भरपूर स्ट्रीक आहलो. स्टडीज म्हळ्यार स्टडीज आहली. परफेक्ट जाय आहलें ताका सगळें स्टडीज वायज. हांव मानता म्हजी भयण बरी शिकताली म्हजे भाव बरे शिकताले पूण हांव तितलें शिकोंक बरें नाहलें. फूल मार्क्स मेळोंक ना केन्नाच मेळोंक ना फूल मार्क्स पूण एवरेज आहलें. पूण जेन्ना डॅडीन म्हजें एक्सेप्ट केलें
की आय कॅन स्टील शायन समवेर एल्स ऑल्सो. सो हो म्हाका भरपूर बरो कॉम्प्लिमेंट कहो दिसलो जेन्ना डॅडीन आपले स्वता तोंडान म्हाका म्हटलें. आनी म्हज्या डॅडीचो फ्रेंड आहलो, बेस्ट फ्रेंड डॉक्टर पेगादो, तो सदांच म्हणटालो ते शिकपाक ओके शिकतलें, तें कितेंय जाल्यार करतलें. आनी जेन्ना हांव टिचर जालें तेन्ना तेणें म्हटलें तूं म्हणटालो न्हू हें चेडूं सारकें शिकना म्हूण आपल्याचें, हें चेडूं आपल्याक सदांच PTA मिटींग आसता तेन्ना सोकला घालता, ओपन डे आसता तेन्ना आपल्याची मान सोकला घालची पडटा. आनी त्या डॉक्टरान सांगलें म्हज्या डॅडीक शी इज द ओन्ली वन ते टिचर जालें आनी जे तूं एक्सपेक्ट करतालो दुसऱ्या कडच्यान ती सामेर कोत्ता. अशें ना की म्हजो भाव एकलो शेफ आहा, सो दे आर ऑल्सो दे. पूण तेका आतां व्हडवीक भोगता सांगूंक की आपल्याचें चेडूं टिचर जालें म्हूण. आवय बापाय कडल्यान जेन्ना बरो कॉम्प्लिमेंट मेळटा तेच्यान बेस्ट कॉम्प्लिमेंट आनी खंयचोच आसूंक शकना. तर ह्या कलेच्या क्षेत्रांत तुमच्या घरान आनी कोण आसा? ना, म्हजो अंकल डॅडीचो व्हडलो भाव वायलीन मिस्त्री आहलो. तो सोल्फा जाणा आसलो आनी वायलीन रेबेक वाजयतालो. हांव स्कॉलान आसतनाच वायलिनूय शिकतालें. स्कॉलाचे येवन मागीर म्युजीक क्लासीक वयतालें, वायलीन शिकतालें, सोल्फा शिकतालें. सो म्हाज्या अंकला कडच्यान उगडी ती कला येयल्या जायत. म्हजो अंकल तियात्रांनी कांताराय म्हणटालो आनी आदल्या तियात्रांनी गांवचे तियात्र जाताले जावं तो दुसऱ्या गांवांनी पासून कांतारां म्हणून वयतालो तो चेडूं न्हेसतालो. ते आदीं चेडवान जोबोर नाचलीं तियात्रांनी, सो चेडे आहाय तेच चेडूं न्हेसचें पडटालें. सो म्हाजो अंकल चेडूं न्हेसतालो. सो ती एडवांटेज म्हाका आहली. घरान तर हांव प्रॅक्टीस करता जावं म्हाजें वायलीन वाजयता, मातशें कितें रॉंग जालें रोखडोच तो करेक्ट करतालो. जरी तर स्टडी वायज पासून सारकें जावंक ना तो सदांच कवर अप करतालो. म्हाज्या डॅडीक म्हणटालो आसूं तेणें हितून बरें केलां न्हू आसूं. सो म्हजो अंकलाक हांव भरपूर क्रेडीट दिता. तेजो सपोर्ट तुमकां आसलो? हय, पयलोच आसलो. तर एक मजेशीर किस्सो तुमच्या आयुश्यांतलो भुरग्यां बरोबर शिकयतना आसूंक शकता, परफॉर्मन्स करतना आसूंक शकता, ऑन सेट खंयचोय एक याद येता तेन्ना हांसपाक येता? या हय, मोपा डायरी त्या पिक्चरान एक शूट आहली आमकां जी 7 सुमार आमचें शूट आहलें जे गांवच्या लोकांक आपयलेलीं बाराबोर. आनी एक धाकटें प्रेयर आहलें, लादीन म्हणपाचें आहलें. सो थोडे प्रेयर करपाचें आनी मागीर टेक ऑफ आहलें. सो 7 सुमार ती दाखोवंक जाय आहली फुरसाची लादीन ती म्हणटूच गांवचो लोक येता कसो. आनी ती तालिगांव खंयच्या तरी एका वॉर्डान आहली. 7 आपयलेली म्हणटो लोक सगलो न्हेसोन बा आपूण पिक्चरान येवपाची हा, आपूण पिक्चरान मुवीन येतलें, सगळीं न्हेसोन आहलीं. आनी जॉन डिसिल्वा आनी हांव त्या घरान सीन आहली आमकां. सो 7 जालीं, एक टेक जालो, कितें तरी मिस्टेक जाली परतून घेतली. तशी करून 12 जालीं रातची, 12 जालीं ती सीन तरी चालू आहा. आनी सीन चलता आसतना बरी वयताली. जॉन डिसिल्वा म्हणपाक लागलो कितें रे आतां 7 आपूण टेस्ट कोतात, 12 जालीं आपूण सोमतो स्वर्गार वयतालो. तो इतलो फनी इन्सिडंट जालो की सीन बरी आहली पूण एका लागून परतून रिटेक घेवंक पडली. सो हे फनी जेन्ना आमी रिकॉल करता न्हू तो उगडास येयलो म्हणटूच सगळीं हांसपाक येता. बेश्टो असल्यो गजाली जावपाक जाय म्हणजे हांसपाक येता. मागीर केन्नाय सॅड आसले तरी त्यो याद काडले म्हणटकीर हांसूं येता. हय. तर तुमी एक बायल मनीस, तुमकां घर सांबाळपाचें आसता, तुमी जॉबूय करता, त्यान भायर शूट्स आसता, दीसभर भायर रावचें पडटा, रिहर्सल्स आसता, तर हे सगळें तुमी कशें मॅनेज करता? पयले सद्याक हांव म्हाजो टायम टेबल करता. व्हेरी इम्पॉर्टंट, नाजाल्यार म्हाकोणें मॅनेज करूंक जायना. हांव म्हजो टायम टेबल करता. आतां हांव जाणा म्हजी रिहर्सल आतां B लेवल कॉम्पिटिशन स्टार्ट जातलें. सो हांव जाणा म्हजी रिहर्सल नेक्स्ट मंथसान कॉमेस जातली. सो हांव म्हजें कितें काम आहा तें पयलेंच प्लॅन करता. हांव जाणा ह्या म्हयन्यान सांजचें हांव खंय पावचें ना, ह्या टायमार म्हाका रिहर्सल आहा. सो हो टायम म्हाज्यान आनी कोणाक दुसऱ्याक दिवंक जायना. सो हांव तो प्लॅन करून सारको दवरता. एट द सेम टायम हांव रिहर्सल खंयच्याय दुसऱ्या तियात्रांक पासून हांवें एक्टींग केलां, पूण रिहर्सल हांवें रिक्वेस्ट केला म्हाज्या घरांतूच जावं दी म्हणून. कित्याक म्हजीं ल्हान भुरगीं आहा तांकां सोडून वचून हांव रिहर्सलीक वचपाक म्हाज्यान जायना. सो जितले फावट हांवें रिहर्सल्स केल्या हांव म्हाज्या भुरग्यांक घेवनूच टॅरेसीचेर वयर रिहर्सल्स केल्या.
सो जावं ती चिल्ड्रन्स कॅटेगरीन जावं म्हजे स्वताचे तियात्र जावं आनी कोणाचे तियात्र लायक अमर सावंताचे संदीप सराचे तांकां रिक्वेस्ट केले सर आमच्या घरांतूच प्रॅक्टीस करूंक जाता आनी तितलोच टायम सो एका दिसाक तर एकूच वर दिता जाल्यार एकूच वर तेजे सुबेज ना कित्याक आफ्टर दॅट हांव जाणा म्हाज्या भुरग्यांची हांवें स्टडीज घेवपाक जाय हांव जाणा म्हाका घरान कुजनान वचोन रांदूंक जाय खूप रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता हय सो तितले करून आय कॅन मॅनेज म्हणजे घरा कडलो तुमकां सपोर्ट होय. आसा होय आसा आतां म्हजे धाकटें बाय आहा सो सासूमाई सासूपाई कोणें धरून हांव वयता स्कॉलान सकाळींची वयता तेन्ना सासूमाई सासूपाई कोणें धाकट्या बायाक धरता आनी स्कुलान वयता सो तशें एडजस्ट करता हांव जाणा खंय वचोंक जाय जाल्यार रांदप पयलेंच करून दवरता सकाळीं फुडें 4 उठोन सगळें रेडी करून दवरप भरपूर कामां आसता आनी भरपूर तरी मॅनेज करचें पडटा होय. एक्चुली तर तुमकां जेन्ना रोल मेळटा तेन्ना तुमी तेचेर स्टडी कशी करता तुमच्या कॅरेक्टराचेर होय म्हाका उगडास हा केस्तांव कोफुसान जेन्ना म्हाका म्हजी स्क्रिप्ट मेवली आनी हांवें तें वाचपाक कॉमेस केलें आनी फर्स्ट रिहर्सल आहली आमची आनी हांव आनी रेशमा दोगांयची आमकां डायलॉग आहली जेन्ना तेणी म्हजी फायल पळयली तें म्हणलें तूं डायरेक्टर गो हें कितें बरयलां गो सगळें पेन्सिलान तुवें नो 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 माय रेफरन्स वर्क हांवें अशें करूंक जाय हांवें तशें करूंक जाय हांवें बरोवन दवरलेलें कशें एक्सप्रेशन आसपाक जाय हांवें कितें करूंक जाय म्हाजें मेंटली प्रेपरेशन कशें आसपाक जाय सगळें बरोवन दवरलेलें कॉस्ट्यूम खंयचो घालपाक जावो सो म्हाका तेजो आजून उगडास आहा की तेणें म्हणलें तूं इतलें प्रिपेर करून रावता इतलें तुजें इल्लोसो डायलॉग आहा तें पूण इतलें प्रिपेरेशन केलां तुवें पेन्सिलान आखे बरयलां ते भाशेन तुजो डायरेक्टराची कॉपी दिसली ती तेका सो हांव भरपूर स्टडीज करता म्हाजे रोल धाकटो जावन तो व्हडलो हांव घेवन बसतलें कॉस्ट्यूम कशें आहा कितें आहा तें म्हणटा तेन्ना हें लॉजिकल आहा हें ओके आहा तें सगळें स्टडी करुनूच हांव मागीर म्हाजे डायलॉग शिंगता म्हणजे बारीकसाणीन काम होय. करपाक जाय सारकें होय. काम जावपाक जाय होय. तें सारकें म्हणजे आपलें काम Yeah. बेस्ट जावपाकूच जाय होय. तर आतां तुमी खूब वर्सां जालीं एक टिचर म्हणून काम करता तर इतलीं वर्सां टिचर जाल्या उपरांत पयलींच्या हातोनेत आनी आतांच्या हातोनेता भितर कितें फरक आयलो असो दिसता तुमकां वय भरपूर डिफरन्स आहा हांव स्कुलान जॉयन जालेलें म्हाजे मॅथड्स आहले हांव प्रोजेक्टर यूज करतालें जावं PPT यूज करतालें पूण कल्चरल एक्टिविटी जेन्ना हांवें म्हजो फर्स्ट गोरेबाचो दिवो तियात्र स्टार्ट केलो आनी अशें म्हाका दिसलें की लोकांनी एप्रिशिएट केलां म्हाजें काम आहा कितें तरी तितून क्वॉलिटी आसा तेन्ना सावन हांव केन्नाच फाटीं सरोंक ना एवरी इयर कसली एक्टिविटीज आहा भुरग्यांक घेवन एक्टिविटी केली हांवें सिंगींग कॉम्पिटिशन एक्टींग कॉम्पिटिशन वन एक्ट प्ले कितलेंय येवं ती कोहली कॉम्पिटिशनां हांवें भाग घेतलें आनी तितूनच म्हाका अशें आनीक शिकलें हांव भरपूर म्हाका आनीक कॉन्फिडन्स मेवलें आनी तितून म्हाका अशें दिसलें की वॉट आय एम टुडे इज बिकॉज आय हॅव वर्कड फॉर दॅट ऑल दीस इयर्स हांव कितें तरी शिकलें फेलियर जावं सगळ्या कॉम्पिटिशनाक म्हाका अवॉर्ड मेळोंक ना जायत पूण तितून शिकलें हांव आनी तें शिकलें म्हणून हांव आयज ह्या स्टेजीचेर पावलें प्रत्येक गजालीन तुका कितें ना कितें शिकयलें शिकवलें तर आयज कालचे जे यूथ आसा तांकां तुमी कितें मॅसेज दिवपाक सोदता वय हांव सांगूंक सोदता की जरी तर तुमकां कसलोय इंट्रस्ट आहा तो जावं शिकपाचेर जावं तूं इंजिनियर जावंक सोदता डॉक्टर जावंक सोदता जावं सिंगर जावंक सोदता वो जावं रायटर ऑर एक्टर जावंक सोदता कसलेंय काम जावं तें ल्हान वो व्हड तुमचें बेस्ट तुमी दिवपाचें तुमचें डेडिकेशन आसूं दी तितून जस्ट बिकॉज आपूण हिंगा करी जाल्यार आपणाक नेम मेवतली फेम मेवतली अशें ना तुमचें डेडिकेशन तुमचें हार्डवर्क तितून घाला आनी आय फील लीव युअर लायफ कसलेंय जावं तें तुमकां उगडे थोडी सॅलरी मेवत उगडे तितलो पयशावाली आसत वो ना आसत फुडाराक पूण एक सॅटिस्फॅक्शन मेळोन दी तुमकां की आपूण हें करूंक सोदतालो ओ हें जावंक सोदतालो आनी हांवें केलां तें खूब खूब देव बरें करूं हातोनेत मॅम तुमी हांगा आयली तुमचो वेळ काडून आनी तुमी आपलो बरो अनुभव बरे बरे विचार आमकां सांगले म्हणून खूब खूब देव बरें करूं देव बरें करूं तुमकां